आज तुम्ही सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी येयल्ले आसा, कसो रिस्पॉन्स आसा आनी किती इश्यू तुम्ही पळयले हांगा? पळय, हे रिस्पॉन्स पॉझिटिव्ह म्हणपाक सारकें आसचें ना. रिस्पॉन्स बेस्ट मेवला आमकां, पण दूख लागता आमकां की जितल्या लोकांक आमी मेवले सगल्यांक प्रॉब्लेम आसा. दोन प्रॉब्लेम आसा. एक म्हळ्यार मायनिंग. 2012 जेन्ना बीजेपी सरकार गोंयांत आयलो तेन्ना मायनिंग बंद केलें. 2014 जेन्ना तेन्नाचो मुख्यमंत्री गुजरातचो हांगा आयलो पीएम कॅन्डिडेट म्हूण नरेंद्र मोदी, ताणें सांगलें आपूण प्रधानमंत्री जाय जाल्यार 2 म्हयन्या भितर मायनिंग स्टार्ट करतलो म्हूण. आयज 10 वर्सां जालीं. पयर परतो आयिल्लो तो जुवारी म्हणटा पळय थंय, तो मायनिंगेचें उलयत ना. कित्याक तें सांगता? मायनिंग स्टार्ट जातलो जाल्यार आयर्न ओर एमपीटीन येवपाक जाय. एमपीटी आनी काडला आनी अडानी आनी जिंदालाक दिला कोळसो हाडपाक. सो एमपीटी कडेन हँडल करपाक जायना मायनिंग. ते खातीर मायनिंग बंद. लोकांक सगळे फटयल्ले आसा. आयज इतले ट्रक ड्रायव्हर आसा, तांचो ईएमआय कोण पे करतलो? बीजेपी सरकार पे करतलो ईएमआय? व्हडले व्हडले कारखाने वाले आसा, अडानी अंबानी, तांचे तुमी लोन 1000 कोटी माफ करता. ट्रक ड्रायव्हरांचे करपाक जायना माफ? दुसरें म्हळ्यार मायनिंग चलतना हांगा खुबशे गाडे घाले, शॉपां घालीन, टॅक्सी घेतल्यो. आयज तांचे कडेन घडना. सांवार्डे म्हणटा तो इकॉनॉमीक बूम जाल्लो, जावं कुडचडे जावं सांगे, त्या सायडीक नॉताक बिचोले जावं सांकळे जावं वाळपय मये, सगळ्या लोकांच्या पोटार खट मारलेली आसा सरकारान, कांयच उलयना. दुसरें म्हळ्यार कुळें पळय, थंयच्या दूदसागराक त्यो आमच्यो जीपी चलताल्यो, ते आपणाचे वेवस्थीत करताले, तांचे ओन काउंटर आशिल्लो, रेग्युलेट करताले. सगळे बाबडे ते आपणाचे पोट चलयताले की सरकारान जॉब दिवपाक जायना, ते आपणाचे पोट चलयताले. आतां कितें काउंटर हाडला आनी कितें इतले दिवचे पडटा आनी ऍप कितें हाडला. अरे तुमी मदीं कित्याक पडटात? लोकांच्या पोटार कित्याक खट मारतात? आतां सगळ्यांक त्रासान घाल्ले आसा. ते आपणाचे पोट चलयताले मरे. केन्नाच टुरिस्टान कंप्लेन करूंक ना, केन्नाच खंयच्याय सिटीजन कंप्लेन, केन्ना ताणें प्रॉब्लेम करूंक ना. आयज तांकां प्रॉब्लेम कोणें केला? ह्या सरकारान. आनी हे कोण हे ऍप चलोवपी? हे सरकाराचेच मनीस मरे. तातूंत एमएलए कित्याक मडंग पडोंक नाशिल्ले ना. हांगा अशें करून हो बीजेपी सरकार सगळ्यांक त्रासान घालपाक लागला. अशें करून एक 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 पळय कितें लोक आपणाचें पोट चलयतात सगळ्यांक त्रासान घालतले. हें आमी बदल हाडपाक लास्ट हें पळय आमी फायट करतले. आणि